श्रद्धांजली दिवया आणि त्याला आरेखो. गांवाक एक बरी शमशानभूमी आसप हे सगळी गांवची लोकांची एक अपेक्षा आसता. शमशानभूमी आशिल्लीच ना अशी न्ही, पूण ताका मातशी रिनोवेशनाची गरज आशिल्ली. कित्याक जे लोक बॉडी घेवन येतात तांकांच खबर आसता की त्या टायमार तांकां तांची रिलेटिव्स आसता तांकां वताक जावं पावसाक रावपाक पडटा. पूण तांकां एक अपेक्षा आसता की एक शेड उरची जावं बसपाक एक बरी जागो आसचो. तें सगळें पळोवन आमची पंच मेंबरांनी आनी पंचायतीन हो फुडाकार घेवन हें केल्लें आसा, रिनोवेशन केल्लें आसा. तशेंच आमचे आमदार उलो मारलेले खेपे आमकां येतात तेजें बी हांव देव बरें करूं म्हणटा मनांतल्यान की. आनी तेंच आमकां एक मोटिवेशन की तुमी आमी अशेंच काम करीत रावूं आनी तुमी सदांच आमची बरोबर येवन आमकां साथ दिवपाचें. अशेंच आमचें लोलयें पंचायतीक काम जायत, डेव्हलपमेंट जायत रावूं इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे रेल्वेशनाक जाता आनीक आमच्या अजय सरपंचाच्या हे तेज्या फुडारपणान हें जाता. खूब भोगता की एक्चुली हे स्मशानभूमी आशिल्लेंच त्या टायमार आमचे मोहनदास सरपंच आशिल्ले तेन्ना तेणी हें करप की फोकाणां जालें. कित्याक जागो जमते भाटकार तेमी हांगा जी ताका एनोस्तेली आनी बांदपा दिले, ताका लागून तांकांय हांव देव बरो करूं म्हणटा कोणाकय. तशेंच आयज जेन्ना ही स्मशानभूमी जेन्ना करता आसतना आमचो 15 फायनान्स जो फंड आसा तो प्रत्येक वार्डाक थोडो शॉर्ट मेळटा. तो सगळ्यांनी आमी बसून आमचो सेक्रेटरी जो आसा संदीप आनीक सराच्या मार्गदर्शना खाला सभापतीच्या आनी सरपंचाच्या आनी मंडळाच्या हो आमी हांगा फंड युटिलायज केलो. फंड थोडो आसलो जायत जाल्यार म्हाका दिसता अजय सरपंचान हांगा भरपूर आपल्यालो स्वताचो पयसो सुद्दां हांगा मोडलो. सो ताका लागून हांव लोलयें पंचायतीच्या सगळ्यांत चड हांव अजय सरपंचाक देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक खंयचीच गजाल काम करता आसतना की कोणी म्हणटा आपल्याक बेनिफीट जाता, पूण तेतून आपलें मन लायन हांवें काम केलें. आनीक हो विशय एक्चुली की जो पत्रे आसा हे पत्रे सुद्दां वार येयलो जाल्यार ते उडून वचपाचें हें आशिल्लें, पूण ताका लागून ताणें सिमेंटाचे पत्रे कित्याक GI पत्रे घालप म्हळ्यार प्रत्येक टायमार हे उडोवता. कित्याक हो ओपन प्लेस आशिल्ल्यान की वारो घुंवता आनी पत्रे आसता ते उडोवतात. पूण आयज खरी बरी दिसता की ही स्मशानभूमी हांगा एक बरी स्मशानभूमी दिसता. आनीक ह्या वेळार म्हाका उलोवपाक दिलो. तशेंच हांव आमच्या सभापतीचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक लोलयें पंचायतीक डेव्हलपमेंटाक सराचो मोठो हातभार आसा इतलेंच सांगता. आनीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या ह्या रिनोवेशनाच्या फंक्शनाक आमचे मदीं आसात आमचे लाडके आमदार, गोवा विधानसभेचे सभापती आनी आमचे सगळे फाटल्यान थाप मारपी आमचे आवडते लाडके आमदार माननीय सभापती रमेश सर, माझे इश्ट माजी सरपंच आनी सर्वे सर्वा हेजो आनी म्हाजो राजकीय गुरू. जशें सचिनान म्हणलें हांव राजकारणांत मन भरून येता. कित्याक पयल्या दिसा सावन लास्ट दीस म्हळ्यार म्हाका खबर आसा ही जेन्ना आमी चालू केली तेन्ना स्मशानभूमी पयले दीस हात घातलो आनी जवळ जवळ काम करते 6:45 हांव जेन्ना एकठांय आयलो म्हाजी हांगा कितें घडणूक घडली त्यो सांगता. एक कावळो आयलो आनी ह्या फोकसाचेर पळोवन वटवटान आड्डोवपाक लागलो कांव कांव कांव. तेन्ना खऱ्यांनीच आंगार कांटो उपजालो आनी दोळ्यांतल्यान दुकां आयलीं. आनी तेन्ना चिंतलें ही स्मशानभूमी अशी जावपा जाय जी मोहनदास बोमान हांगा रेडी करून दवरिल्ली, ताका वेगळी एक लूक दिवचो. आनी त्या प्रयत्नांतल्यान हें जालां. हांव पयल्यांत पयलीं सगळ्यांक पयलीं आभार हो मागता आनी उपकारी आसा मनोज भवाले, ज्या मनोज भवान भरपूर त्रास काडले हांगा. तेजे नंतर टायल्सवालो म्हगेलो संतोष अप्पू जो अशोक मुखाल्ली कमान केला, पेंटरवालो जे जायते लेबर पयलीं लेबर हांगा बसूंक भिताले, हळू लेबर हांगा जेवपाक लागले. खऱ्यांनीच बरें दिसलें. तुमी आयले बरें दिसलें. ह्या वेळार म्हाका सांगपाचें इतलेंच आसा ही स्मशानभूमी मोहनदास बाबान तयार केल्ली, आमी रिनोवेट केली, ही टिकोवन दवरपाची जबाबदारी तुमची आहा. हांव ह्या वेळार मागता आमच्या सभापती कडेन आमदारा कडेन तुमी श्रमदान करता बरी गजाल. बरोबर अशी जर प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक पंचायतींनी जर तुमी हेंचेर विचार करत प्रस्ताव सरकारी दरबारां मांडून
घडये नाल्यार तुमच्या हितूंतल्यान श्रमदानांतल्यान जाल्यार बरी कार्य जातलें आनी हेचो तुमी विचार करतले आनी खात्री आहा म्हाका हें तुमी फुडें व्हरतले. बरोबर हांव सरा कडेन ह्या वेळार मागूं सोदतां, हांगा मुखार जे आमी सायड शोल्डराचेर माती घातला तेकाय कारण आसा. हांगा राती कडेन भुरगीं बसतात आनीक वायट व्यसन करतात, जे सोरप्यो बेत्यार बाटली फोडप, काची करप. तेका लागून त्यो काची कोणा पांयां लागची न्ही म्हणून सायडीन येवन उडयलात. हांव सरा कडेन मागतां लायटी डिपार्टमेंटाक तुमी आदेश दिवचो आनी आमकां हांगा लायटीची फोकस आनी तितून कनेक्शनाची आनी उदकाची वेवस्था करून दिवची आनी म्हाका खात्री आहा तुमी करतले म्हण. दुसरें ह्या गजालीर हांव सांगूं सोदतां, ही मंडळींतली मंडळ वतली, गांवची जबाबदारी आहा इतून दवरपाची, नीट नेटकी दवरपाची आनी म्हाका खात्री आहा गांव ही सांबाळ दवरतलो. तेन्ना एकच मागता हांव, आमी एक कमिटी नाजाल्यार ट्रस्ट कितें तरी करून आमी चलोवची. म्हाका खबर आहा कितें चलयता जाल्यार मुखार पयशांची गरज लागता आनी हेजी बी आमकां जाणीव आहा. आज गांवांत जायते सदनशी लोक आसात, सर्विसी आसात, कॉन्ट्रॅक्टर आसात, हे आसात. म्हूण हांव सांगूं सोदतां, तुमी जर पंचायत आनी गांवांत मेळून आनी सराच्या आशिर्वादान जर मुखार जर एक कमिटी करता जाल्यार ह्या कमिटीक म्हाका आयजूच हांव डिक्लेअर करतां 1 लाख रुपया एका मेंटेनन्सासाठी म्हाजो वतलो करतलो. आनी तुमी बी अशें मुखार येवचे, जितून कारण आसा जितून म्हाजी बापाय काडलो देव बरें. जमीन आशिल्ली त्या जमीनदार आपापल्या हातूंत लासताले, बाकीच्या कोणाक कोमुदातीचे हातूंत लागचे पडटाले. आनी म्हाका एक याद आहा, हांव नांव सांगना, म्हाज्या भुरगेपणांत एक तुगेली दलित समाजाची बायल मेल्ली म्हाजी भुरगेपणांत म्हाका याद आहा. आनी तिका ते पुरताले, ते लासनाशिल्ले. तिका सबंद आमच्या वयर जे आहा पळय त्या एरियेन भोंवची पडली, कित्याक प्रत्येक भाटकारान हांवें हाडूं हांगा लासनाका, हांगा हें करनाका, हांगा ती लास्ट अशी ताका मरतरी म्हणजे मरतरी सुद्दां शांतपणान ताका हें करपाक मेळना अशी परिस्थिती आशिल्ली. सो संत आंदोलनान एक निर्णय घेतलो की प्रत्येक गांवांत पंचायत लेवलाचेर स्मशानभूमी आसची आनी सरकारान ताजो पाठपुरावो करचो आनी सरकाराक तेन्ना ठराव धाडलो. सुदैवान लोलयेचो सरपंच हांव आशिल्लो, म्हणटा हांवें ठरयलें की हांगा एक करची म्हणून. पूण लोलयाक अनेक लोकांक विरोध आशिल्लो. लोलये लोक म्हणटाले समाजान म्हाका जमीन आहा. पूण तरी आसतना हांवें आनी आमच्या मंडळान तेन्ना जे आहा आमचे बरोबर सगळीं मंडळान फोर्सान घेतली. प्रसन्नाचार्य म्हाका खबर आशिल्ली जमीन कोमुदातीची म्हूण आमी जाण आशिल्लो. पूण आनी रवी नाईक तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो. जेन्ना पळयलें तेन्ना इंडेक्स पळयली तेन्ना ही सबंद एरिया प्रसन्ना नांव लागली. म्हणजे कोमुदातीचो कांय संबंद नाशिल्लो, कोमुदाती कांय केलें नाशिल्लें. हांवें प्रसन्नाचार्याक फोन केलो आनी प्रसन्नाचार्याक सांगलें बाबा अशें आहा, हांव अजून पर्यंत जाण आशिल्लें की कोमुदातीचें तुजें नांव लागलां. म्हाका म्हणलें डिस्प्युटाक पडपाचें ना. एज ए सरपंच म्हाका दिसता हांगा म्हाका स्मशान बांदपाक मेळपाक जाय. स्मशान जर बांदपाक मेळटा आनी तूं दिती एनओसी तर बरें, ना जाल्यार म्हाका बाकीचो वेगळे विचारान करचे पडले ह्या पिळग्याक. सो प्रसन्नान गेले म्हणलें कितली जमीन जाय, आपल्याक 500 मिटर. प्रसन्न बोलो दिता 1000 काय 2000 ती करून दी आनी ताणें एफिडेवीट करून दिली. आरडीएक ना आमी आरडी मार्फत फंड धाडलो आनी काडलो. पूण तरी आसतना लोक हांगा स्मशानाक हाडनाशिल्ले. लोक आपापल्या भाटां लासताले. आजूय कितें आहा, भाटां लासपाक प्रश्न ना. पूण एक पंचायत ह्या कितें सांगता, पंचायत एक असं सांगता की 3 किलोमीटर रेडियस आतां कितलो केलो खबर ना, तुज्या पंचायतीच्या परमिशना शिवाय तुगे भाटां लासपाक मेळना. हो कायदो. तुका खंय उठ सूट आपल्या आंगणा लासतलो अशें जावंक शकना. तुवें पंचायतीची परमिशन घेतली. पूण पंचायत परमिशन कशें जाता की कोत्रसाण जाता, दिल ना. दुसरें हांगा लाकडाची वेवस्था पयलीं जेन्ना बांदले तेन्ना लाकडा वेवस्था केल्ली. हो जो गुदाम आशिल्लो ते लाकडाची वेवस्था केल्लें. पूण लाकडाचे वेवस्थेक कितें जावपाक लागलें, हांगा लोकांनी मरण हाडप ना. लोकांनी फोन करप, सरपंच लाकूड जाय म्हाका येवंक मेळ्ळें. समज हांवें तेन्ना लाकूड दिलें ना, तें लाकूड दिलें ना म्हणटा पळयलें मरतक लाकूड दिनायत आनी हो निवडणुकीर रावलो. सो लाकूड दिवचें पडलें. बरें त्या कायद्यान पंचायतीक वॉडीट उरता. लाकूड जेन्ना तूं विकती घेता फॉरेस्टा कडच्यान तेन्ना तें दवरचें पडटा वॉडीट. तुवें कितलें कितें लाकूड विकलें आनी कितलें कितें केलें हो हिशोब दवरचो पडटा. सो ह्या सगळी कटकटी लागून ते मागीर फुडें लाकूड दवरपाचें म्हणून कितें केल्या लाकडाचो स्टोर करप आनी तुमी भायर व्हरून लासप हें बरोबर नाशिल्लें. तिसरी गजाल तांकां प्रत्येकान आपल्या मनाची तयारी करपाक जाय. म्हाजी आवड बरी आसतना मरपाच्या वेळार हांव सरपंच आसतना कितें सांगलें की आपल्या घरोवय कडेन लासप
हांवें सांगलें स्मशान लोकांसाठी बांदलां, तुका थंय बसपाचो पण जगा लोकांक हांगलाचो हें जावंक शकना, तुका मरतरे हांगा हाडलो आसतलो, हें पयलीं जितें आसतना सांगता, मागीर मरतरे आनी प्रॉब्लेम ना. कित्याक अशें जावपाक जायना की तूं स्मशान बांदता आनी तूं ताजो हें जर करना तर ताका अर्थ कांय ना. प्रत्येकान जेन्ना ताका एक हें उरपा जाय की आपणें तत्व उरपा जाय की आपणें जें करता. सो हांवें आवयक पयलीं सांगिल्लें आनी आवय एग्री जाली. तिका सांगलें की बाबा तशें जावंक शकना. आनी त्या वेळार म्हाज्या आवयक हांवें हांगा लासलो. म्हाका म्हाजी म्हायती प्रमाणे पयलीं कोण लासनाशिल्ले म्हाका मनोहर बांदेकराक पयलो हांगा हाडलो. मनोहर बांदेकर ना जाल्यार पुलीस बेवारशे कोणी आसताले धाडटाले. पूण गांवचे लोक आतां येवपाक लागले. ह्या हालींच्या दिसांनी गांवचे लोक येवपाक लागले. आनी एक बरी गजाल म्हाका दिसता केदें व्हडलो भाटकार केदो हें उरलो ताणें एक मनात तयार करपाक जाय की स्मशान भुमीक सार्वजनीक हांगा आसा थंयच आपल्याक लासपाचो हें दवरपाक जाय. प्रत्येकान थारोवपाक जाय की बाबा केदी जमीन सगळ्या कडेन आसा. जमीन सगळ्या कडेन आसा जर तसो न्ही की तूं खंय येवन लासतलें फक्त एक स्मशान भुमी. आनी स्मशान भुमी म्हणटा तें अंतीम सर ते कामाक करून आमचें उद्घाटन करता शेवटचे टप्पो. आनी आजच्या समारंभाक आमचे उपस्थित आसात मुरगुळे पंचायतचे सरपंच बाब निशेत्यारी, आदले सरपंच बाब मोहनदास लोलयेकर, डेप्युटी सरपंच बाब आशुतोष बांदेकर, बाकी सगळे पंच सदस्य आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ग्रामस्थ भावना मेळटा. म्हाका दिसता म्हाका अजय बाब खूब दीस म्हणजे मध्यंतरी काम चालू आसतना म्हाका एक दोनदां गेले. आनी ताचे पयलीं सुद्दां जेन्ना स्मशान भुमीक आमी येताले तशें म्हणून बाकी सगळ्यांक येताले तेन्ना एक सामकी ओसाण कशें दिसताले वर्सांनी कास कशें दिसताले वर्सांनी ते पळोवन त्या वेळाचेर दिसताले अरे ती जावपाक जाय. पूण ते आमी बरेच जाण तो ते विचार करताले वताले परत ती तशें जायनाशिल्लें. तो विशय पूर्णपणे अजय बाबान धरलो आनी पूर्ण सरपंच मंडळान वखद धरलो. आनी त्यामुळे खरेंच पयलें आमी कौतूक करुया ते अजय बाबा ताजे सगळे पंच सदस्य लोलये पंचायती मंडळ आसा तांचे आमी आभार व्यक्त करुया. तशेंच आतां म्हणजे सगळ्यांत पयलें जे लोकांचो मायंड सेट नासतना सुद्दां म्हणजे एखाद्या स्मशान भुमीक गांवच्या लोकांक हाडप हो विचार नासता. एक दूरदृश्टीन विचार करपी मोहनदास लोलयेकर आदले सरपंच की ज्या वेळाचेर गोंयांत अशे प्रकारचे स्मशान भुमी नासताल्यो आनी त्या वेळाचेर स्मशान भुमी आसपाक जाय आनी समजावन दवरला ते हांव आसतालो त्या वेळाचेर बऱ्याच वेळाचेर कार्यक्रमाक. त्या हे विशेश करून हे विशय येताले आनी तो विशय लक्षांत धरून की लोलये पंचायतीन जमीन एक्वायर करप आनी ती स्मशान भुमी हांगा उभारप तें खूब मोठें. आज रिनोवेशन आमी कोणी करतले पूण त्या वेळाचेर जमीन मेळोवपी म्हत्वाची तें काम मोहनदास बाबान केलें. त्यामुळे ताजें आमी अभिनंदन करुया. एक सुसज्ज अशी आमकां स्मशान भुमी आमकां सगळ्यांक मेळ्ळी आसा. म्हणजे गांवच्या एखाद्या पंचायत गांवचो विकास आमी म्हणटा आसतना म्हणजे आमी शाळे संदर्भात तितलेंच म्हत्व दिता, मंदिराक तितलेंच म्हत्व दिता, आरोग्याक तितलेंच म्हत्व आनी तितलेंच म्हत्व तुमी स्मशान भुमीक जो मनीस अंतीम संस्काराच्या वेळी ताका समाधान मेळचें होय तुमी विचार केला. म्हणून ह्या पंचायतीचो तुमचो एक मायंड सेट विचार धारणा जी आसा विकासाच्या बाबतींत आसा ती 100% तुमी हाजेर म्हणजे मुद्द्या वयल्यान तुमी काम करता अशें म्हणून म्हणजे सगळ्या मंडळाचें हांव परत कौतूक करता. आनी अशा तरेचे स्मशान भुमी करता आसतना ज्या तरेन अनेक प्रकारचे म्हाका दिसता जो ताणें अल्पसो म्हणजे 14-15 लायनांतले पयसो वापरलो आनी तो कमी पयशे आसतना सुद्दां इतली मोठी बरी सुसज्ज अशी जवळ 15-16 लाख रुपये खर्च करून आसा. जो ज्या तरेन थोडोसो अजय भावूक जालो म्हणजे ताणें हाजे कडेन पयशां कडेन विचार करूं ना म्हणजे आपल्याक कितें कमिशन मेळटलें हाचो विचार करूं ना म्हणजे पूर्णपण डेवोशन दिवन काम केल्लें आसा. म्हणून खरें म्हळ्यार अशा प्रकारचे मायंड सेट आशिल्ले पंच किंवा बाकीची मंडळ आसत तरी जायतली जाल्यारच आमच्या गांवांक बरे तरेन विकास जावपाक शकता. म्हणजे गांवचो विकास विचार करता आसतना तुमी जे प्रस्ताव म्हाजे दिले आनी ते प्रस्ताव म्हजे कडेन आसतना हांव 100% ते तरी स्थापन म्हणून हांवें प्रयत्न केल्ले आसा. जे थोडे वेळ उरले आसत तरी जायत न्ही ते प्रस्ताव सुद्दां जसो तुमी फुडें व्हरचे आनी जेणे करून तुमकां मंडळाक आनी गांवच्या लोकांक अपेक्षीत आशिल्लो विकास आसा तो करपाचो आमचो टार्गेट आसा. म्हणजे एक गजाली संदर्भात हांव नेहमीच सुरवात करता की आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळटलें आमकां सगळें म्हणजे साधन सुविधा आमकां सगळें रस्ते उदक लायट बाकी ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां मेळटल्यो असल्यार सुद्दां जे आसा लोलये पंचायती बाबतींत तशें चड ना म्हणजे उरले आसा न्ही म्हणजे 10-20% जर उरले आसत तर जायत न्ही त्यो पुराय करपाक व्हडली कठीण ना. आमचे समोर सगळ्यांत मोठो जो विशय आसा तो विशय म्हणटा तो
की आमकां रोजगारा संदर्भात जो आसा न्ही म्हणजे मनशाचो एक सुसज्ज तो सुसंस्कृत आसा पूण तो परत एकदा सबल जावचो त्या दृश्टीन विचार करपाक जाय आनी त्या दृश्टीन अजय बाबा सगळ्या म्हणटात आनी गांवच्या लोकांक आमी उलो मारतात की आमी एक विचार करूया की अशा तरेन कशा तरेन आमी आमच्या लोकांक आमी सदन करतले सक्षम जातले हाचो विचार करपाची गरज आसा आनी ती जर आमी करपाक